देखून आज दाविदाक आसली ती आशा तुजी म्हाका आमकां ना जाल्यार आमी पोटवण पडटा. दाविदाक आसली कसली आशा? एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच काल्यांगा भितर मात्र न्ही, देखून हांवें जायते पटेन तुमकां सत्राय दिल्या. भायर वेतानी जावन दितीच आशा. एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगता आसतना जेजू विशयांत उलय. हेने तेने पळय नाका, तुजी नदर ताजेर दवर, तुजे मुखा म्हळ्यार पर्स जलतलें. कित्याक हांगा आसतना तुमची नदर ताचेर आसा, म्हळ्यार ताज्या उतरांचेर आसा वय मू, स्वताचेर आसा वय मू, ताज्या मोगाचेर आसा वय मू, ताज्या कृपेचेर आसा वय मू. हांव उलयता हांव जाल्यार तुमची नदर अत्मीक दिश्ट खंय आसा? जेजू भायर गेल्लें तुजी आनी म्हजी आमची अत्मीक दिश्ट खंय आसा म्हळ्यार तिका विसान पळया. कशी ती गुंता संवसाराचे, कशी ती गुंता वस्तूंचे, कशी ती गुंता लोकांचेर, कशी ती गुंता जाग्यांचेर, कशी ती गुंता पदवेचेर, अधिकाराचेर, सिंहासनाचेर. तिका जायत्यांक कळीत ना. आमी हांगा भद्र आसा जावं पुरो, सुरक्षीत आसा जावं पुरो. देखून जाता तितलो वेळ, जाता तितलो वेळ उजवाडांत आसा तर काळोख लागी. पूण आतां उजवाडांत तुमचो काळोखाक गेलो, फाटी उजवाडाक येवंक तुका सुळ्यान सिरकाल्ल्या बरी उदकाच्या तडीर आसुल्लो हितूं. कोणेंक तुका लुटून घालो खंय? उदकांत. थंय सुळी आसा, भायर येवंक जाता. तशेंच उजवाडान तूं आसुल्लो, समेत एक वाडान तूं आसुल्लो, मोगान तूं आसुल्लो, सतान तूं आसुल्लो. कोणेंक एका अण्णाड्यान तुका लुटून घालो असतांत, त्या संवसारी मोगांत, त्या सुळ्यांत शिरकालो, भायर येवंक जाता? जायना.